फॉर माय अंडरस्टँडींग ही पंचायत आशिल्ली आनी हेजे वॉर्ड म्हणजे ते गोकुळ्ळे सारके वॉर्ड किंवा सुबदळ्या सारके जागे जे आमकां आतां वाटेर येतना काणकोण वतना वाटेर जे लागता पळय ते तो एक वॉर्ड, तो एक वॉर्ड आशिल्लो. हांगच्यान 15 किलोमिटराचेर ती एरिया आसा. रानांतल्यान गेले जाल्यार आतां आमच्या हांगच्यान वता आसतना ती 30-35 किलोमिटरांचेर रस्त्यान गेले नंतर दिसता. हय, म्हणजे ह्या परिस्थितीचे हें आसा. त्या वेळार हांगा फूल रान, ह्या फूल रान आसा. आतां आमी रस्तो जो पळय दुतर्फा आयिल्लो आसा तो रस्तो बी कांय ना. फूल रान. रस्तो पसून आयला न्ही तो म्हाका दिसता की 19 रस्तो जालो तो म्हणजे जातले आतां 84 तशें पयशींच्या हेतून हय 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 दशकान बरोबर. म्हणजे लिबरेशन जाले नंतर आनी 20 वर्सांनी रस्तो जाला कळ्ळें न्ही. मागीर नंतर मायनिंगा खातीर हो फामाद आशिल्लो. मागीर मायनींग पयलींसान आसा. हां, पोर्तुगीज वेळारय ह्या मायनिंगाचे खूब स्टेशन आशिल्ले आनी हांगा लोकवस्ती त्या वेळार खंय खूब आशिल्ली. आमच्या प्रॉपर्टीन भितर ते मांगोर म्हणून घालताले. हां, म्हणजे चुट्टांनी शिवप मागीर पावसाक सोडून वचप, परत येवप, मांगोर घालप, परत रावप. ते रावताले. हय, म्हणजे शिरोडेचे, फोणेचे, बाळ्ळीचे, ह्या किटला ह्या भागांतले सगळे लोक हांगा येवन रावताले. मायनींग खूब मोठें हें. दुसरी गजाल आशिल्ली हांगा ही सगळी चडशी कोमुनदादीची एरिया. त्या वेळार रहदारी बैलगाडयांनी हांगचे प्रोड्यूस जे आसा पळय न्ही ते बेतलान खंयचे वताले खंय आनी थंयच्यान ते एक्सपोर्ट बी जाताले खंय पोर्तुगीजांच्या वेळार. कावरेच्यान बेतूलच्यान एक्सपोर्ट जाताले. म्हणजे त्या वेळार प्रामुख्यान कितें नाचणें, तुगेले दुदी अशे तरेचे पीक घेताले हांगा. जे दोंगराळ भागांत आसता पिकताले ते मिरच्यो हे सगळें मस्त. तुम्ही पळयतात GNH.